म्हणजे व्हडलो भाव हा तो एक्सपायर जाला, तर धाकटो भाव एक्सपायर जाला. व्हडल्या भावाची बायल म्हणजे धाकट्या भावाची बायल आनी तिची भुरगीं, हांव म्हाजी बायल आनी म्हाजी भुरगीं एक आमचे तीन चली आमचे आनी म्हाजो एक हँडिकॅप भाव. पूण आतां म्हाज्या घरान पळय इतले व्हडले हे जाले, पूण अचानक जालें म्हाकाय कांय खबर ना. म्हाज्या घराचें खूब व्हडलें लुकसाण जालें. 3 घराण्यांचें एक कुटुंब, अर्थीक परिस्थिती बिकट. बुधवारा घराक अचकीत उजो लागून मोठ्या प्रमाणात लुकसाण. बायल भुरग्यांचें कशें कितें जातलें म्हूण घराचो धनी चिंतीत. सकाळी रुमांतल्यान मातसो आमकां असो धुंवर असो दिश्टी पडलो न्हू. तेन्ना आमी कितें केलें, भायर सरलो आनी हांवें पयलें धुंवर खंयच्यान येता, धुंवर खंय येता पळयत जाल्यार हॉलांतल्यान धुंवर येवंक लागलो. हॉलांतल्यान धुंवर येता म्हणून हांवें हॉलान येवन पळोवन सारकें पयलें आनी म्हाका घराक असो उजो लागता म्हणून हांव भायर सरलो आनी म्हजी व्हडली भाभी आहा ती एका सायडीच्या रुमान रावता म्हणून तिका हांवें सांगलें, आगो भायर सर तूं मातशें घराक अशें जालां, भायर सरून भायर पळोवया म्हणून. मागीर हांवें म्हाज्या बायल भुरग्यांक काडून तिका भायर काडली. ती भायर काडटा आसतना ती मातशें उजो लागून ते तोंडाक हातीक पांयांक अशें तिका हे लागला, उजो लागला. ती आनी म्हाजी बायल ते फाटल्यान भायर सरता आसतना ती आडकोन लायट बी ना जाली आमच्या घरात, काळोख जालो आनी ती पडली आनी तिचो हात एक फ्रॅक्चर जाला. म्हाज्या घराचें खूब व्हडलें लुकसाण जालें. तरी गव्हर्मेंटान म्हाका कितें तरी हेल्प करचें, ते पंचायतीन जेन्ना म्हाका कितें तरी नाजाल्यार तांकां कितें करून म्हाका थोडो तो आदार करचो असो हांव तुमच्या कडेन मागता. कितल्यो गाडयो लागल्यो? गाडयो आमकां अशी आमचे 2 वॉटर बाय लागले आनी एक क्विक रिस्पॉन्स हाडली. ओके. टोटल 3 गाडयो आमच्यो. ते आमी सगळे हे करून सगळे टोटल आमी एकामेका मेळून हे सगळे फायर एक्सटिंग्विश केलें तेंचो. कसो उजो घराक उजो लागला? घराक उजो लागलो. ते म्हणटा शॉर्ट सर्कीट अशें म्हणटा ती ओनर आहा ती. प्रुडंटा खातीर ओमकार फळारी.